काम गोंयभर पावचें डिजिटल मिडिया मार्फत. त्या खातीर हांव आज स्टेट कोऑर्डिनेटर म्हणून राष्ट्रीय ओबीसी महासंघाचो मिडिया एडवायझर बाबल नायक हाका अपॉइंट करता. ओबीसी महासंघ गोवा स्टेट आणि यांचे पदाधिकारी आमचे बाबू मधू नायक जे प्रेसिडेंट आहा ह्या संघाचे, आज यांचे वांगडा काम करतना आणि तेणी जी ऑपॉर्च्युनिटी म्हाका दिल्या की मिडिया कोऑर्डिनेटर म्हणून हे पुराय गोंया भितर हे संघाचे जे कितें काम आसा, जे कितें तांकां पब्लिसिटी जाय जावं तेंचे कामाचे लोकां मेरेन पावोवपाचें जे यत्न जे आहा ते करपाक लागून आज म्हाजे हांगा नियुक्ती जाल्ली आसा आणि हांव ती पुरायपणान ती पार पाडटलो आणि तांकां जाय तसो रिजल्ट दिवपाचें काम हांव करतलो. काही दिसा पयलीं जेन्ना आमी मेळ्ळे, आमी हे सब्जेक्टाचेर न्ही आनी बाकीच्या सब्जेक्टाचेर आमी खोलायेन जेन्ना डिस्कशन करताले तेन्ना विचारांची देवण घेवण जाली. समाजाक आमचे कितें जाय, तेंची तडजोड आणि तेंची जी मेहनत जी आसा आणि स्पेशली तेंचे एडमिनिस्ट्रेशन जे काम जे आसा ते एक वेगळे लेवलीचें तें म्हाका दिसून आयलें. कित्याक हांव स्वताक फाटलीं 22 वर्सां एडमिनिस्ट्रेशन आनी कॉर्पोरेट सेक्शनान वेगळे लेवलीचेर हांवें पोस्टाचेर काम केल्लें आसा. सो म्हाका ह्यो गजाली समजोवपाक चड टायम लागले ना की तांकां ही कामां मुखार घेवन वचपाक कितकी तळमळ लागता आनी कितकी तांकां त्रास पडटा ते. ताका लागून हांवें म्हणलें की जाता जाल्यार म्हाज्यान कितें जाता तें हांव तुमकां हेल्प करपाक रेडी आसा. जें हांव काम करता तितूनूच हांव म्हाजो बारीकसो वांटो तुमचे खातीर हांव राखीव दवरिता आनी हांवूय तुमचे खातीर काम करता. आनी जे आमचे समाज आसा हे समाजाक आज कमी लेखले वता, खंय तरी तेंचेर दुर्लक्ष केलें वता, हे म्हाका जाणीव खूब वर्सां पासून म्हाका जाणीव हेजी आशिल्ली. पूण इतकी खोलायेन जेन्ना तेणी म्हाजे कडेन हे सब्जेक्ट मारले आनी तांचे विचार आमचे मदीं दवरले तेन्ना म्हाका कळून चुकलें की खरेंच बाबा ह्या समाजाक एक वेगळे रित्या लोकां मुखार मांडपाची गरज आसा. तेंचे विचार जे कितें आहा आनी आमचे बाकीचे इतर लिडर जे आसा तेंचे विचार लोकां मेरेन पावत ना. हे समाजाक जे आमी ओबीसी समाज जो म्हणटा हेंकां आज खरीच गव्हर्मेंटाची जावं बाकीची ऑथॉरिटीची मदतीची गरज आसा. जे भुरगे आमचे शिकणारे भुरगे आहा वेगळे फिल्डान तांकां खंय तरी आदाराची गरज आसा. वयस्कर जे मनीस आहा तांकां आदाराची गरज आसा. अशे वेगळे विशय हांगा खंय तरी पेंडींग उरल्या आनी आमचे जे आतां जे बाकीचे जे लिडर आसा, जे ओबीसीचे मोठे लिडर जे म्हणटा आमी, हेंकां स्ट्रेटजिकली आनी पॉलिटिकली खंय तरी तेंचे हात जे आसा ते बांदून दवरले गेले वता आनी हें आमकां कळटा तेंची तोंडां बंद केल्लीं वता, जेणे करून तांकां आपले रित्या विशय मांडपाक मेळना. आनी अशी संघां जे मधू नायक सारके जे संघ आसा ते जे चलयता हेंचे मार्फतूच हो आवाज खंय तरी लोकां मेरेन पावूं येता. हें म्हाका कळून चुकलें तेन्ना हांव म्हणलें म्हाजोय वांटो हे तुमचे आंदोलनान जावं तुमचे हे प्रोग्रामान हांव म्हाजो वांटो दिवपाक इच्छूक आसा. जाल्यार तेणी बरे रित्या म्हाका मार्गदर्शन करून हे संघटने भितर शामील करून घेतलें म्हणून हांव तेंचे देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच बाकीची तेंची संघाची कमिटी आहा, मेंबर्स आहा तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी म्हाज्यान जाता तितके प्रमाणे कित्याक डिजिटल मिडिया आज एक येदो व्हडलो प्लॅटफॉर्म जाल्लो आसा की तेजे थ्रू तुमी केदेंय तुमचो विशय जो आसा मोठे रित्या लोकां मेरेन पावोवपाक शकता विदीन नो टायम म्हणटा तशें. आदले टायमा भशेन न्ही, आज आमकां जें कितें आमचें जें मनान आसा काळजान आसा तें लोकां मेरेन पावोवपाक जाय, आमची तळमळ पावोवपाक जाय, ते प्रमाणे ती तळमळ आमी लोकां मेरेन पावोवपाक शकता. तेच भायर आमचे जे समाजाचे इतर लिडर आहा फुडें येणारे काळाक इलेक्शन्स आसतलीं आनी कितें आसतलें, जेंकां कोणाक ब्रँडींग करपाक जाय, जेंकां कोणाक इलेक्शनाक फोकस करपाक जाय जाल्यार तेंचे खातीर जें आमी स्पेशल विंग आज जें एनावन्स केलां म्हणजे राष्ट्रीय ओबीसी महासंघाचें मिडिया विंग जें आजच्यान सुरवात जी जाता ती फुडें येणाऱ्या काळाक एक बरी भुमिका आमच्या समाजाच्या लिडरां खातीर वावर करतली आनी तेंचे खातीरूय काम करतली. ताका लागून आमी म्हणटा की जे कोण नवे यंगस्टर्स आसा, बरे भुरगे आहा, शिकणारे आहात, तेणी आमकां अवश्य जॉइन जावचें. हे संघाचें काम मुखार व्हरपाक
आनी बाकीचे समाजाचे जे आमचे लिडर्स आसा आमचे लिडर्स आसा तांकांय मुखार वाटचाल बरी करून दिवपाक काम करुया आमी बरे भशेन काम करुया तशेंच समाजाक कितें तरी अशे लोकांची आमकां गरज आहा की आमी समाजाक कितें तरी देणें लागता अशे विचारांचे मनशांक आमी हांगा वेलकम करता आनी अशे मनशाचे विचार जे आहा तेंचे खातीर आमी सदांच फाटबळ आमी दितले इतकेंच सांगून म्हाजी 2 दिवस सोंपयता देव बरें सर तुम्ही आज जो बाबल नायक हांकां तुम्ही आज तुमच्या संस्थेचो संघटनेचो एक मिडिया कॉर्डिनेटर म्हणून अपॉइंट केला हेचेर तुमकां कितें म्हणपाचें आहा ॲक्च्युअली ओबीसी ST SC हो मोठो समाज तितून ओबीसी हो 52 ते 60% आसा डिजिटल मिडियाचें परफॉर्मन्स आतां बरें आसा क्वीक शेअरिंग जाता क्वीक लोकांक कळटा आनी आमची जी फ्रेंडशीप जाली ही मिडियाक लागून जाली आनी सगळे प्रोग्राम तो आमचे कवर करपाक लागलो म्हणजे डिजिटल मिडियाच्या माध्यमाच्यान आमचें उलोवप जालें आनी राष्ट्रीय ओबीसी महासंघाचें काम आतां फिजिकली भोंवप जायना स्मार्ट वर्क जावपाक जाय तें स्मार्ट वर्क जावपाक जाय एका जाग्यार बसून आमी करूंक सोदता एका जाग्यार बसून खुबशे कोट्यांनी लोकां कनेक्ट जावंक शकतात ओबीसी हांगाच ना ओबीसी शिपार आसा ओबीसी गल्फा आसा ओबीसी युरोपाक आसा ते आमचे व्हिडिओ पळयतात म्हणजे बाबलाच्या माध्यमाच्यान जात तितले क्वीक आमची प्रॉस्परिटी जातली लोकां पर्यंत आमचे ओबीसीचे मुवमेंट वयतले आनी ओबीसी कितें गोंयांत काम करता आमकां गोंया पुरतेंच ना की नॅशनल लेवलाचेर म्हाजें काम चालू आसा वीरू सुंदरलाल गौड एक्स मिनिस्टर ऑफ तेलंगाना इज अपॉइंटेड एज अ एडवायझर फॉर राष्ट्रीय ओबीसी महासंघ गोवा अशे खुबशे लोक उमेश जाधव आमचो BJPचो एक्स MP कलबुर्गीच्यान गुट्टेदार बलराज फ्रॉम गुलबर्गा जनता दलाचो इज व्हेरी क्लोज टू कुमारस्वामी हे सगळे नॅशनल लिडर जे आसात ते ओबीसी गोंयांक सपोर्ट करूंक सोदतात आनी त्यांची हेल्प आमी घेवंक सोदतात सर आयज तुमकां एक सावथ गोवाचो जनरल सेक्रेटरी म्हणून अपॉइंट केल्लो आसा ह्या संस्थेन हेचेर तुमकां तुमचे विचार कितें आसात आमचे विचार हाव यू डू वर्क म्हजे विचाराचे आमचे ओबीसी ही ओबीसी महासंघ राष्ट्रीय ओबीसी महासंघ हेजो प्रेसिडेंट आमचो मधुबाब जो म्हाका एक 4-5 वर्सां पयलीं मेळ्ळो पूण म्हाका हे तुमचे हितूंक फ्री काम करूं मेळना आसलें कित्याक हांव गव्हर्मेंट सर्वंट आसलो आनी आतां हांवें ताका उतर दिलां फ्री जातरी तुमच्या संघा भितर येवन हांव तुका हेल्प करतलो म्हूण सो हांव आयज म्हगेलो उतर दिल्लें तें पाठ करतां आनी दुसरें आयज तेणी म्हाका अपॉइंट केला सावथ गोवाचो सेक्रेटरी म्हूण कॉर्डिनेटर सेक्रेटरी सो म्हजें कितें काम दिता तें हांव तेंगेले एक्सेप्ट करतलो आनी हांव मुखार वयतलो सो आमची ओबीसी आहा ती मुखार वचपाक जाय जी आमचे जो मिनिस्टर ओबीसी आहाय तेमी आमकां हेल्प करपाक जाय हेल्प करून आमची हें मुखार व्हरपाक जाय आमची भुरगीं आहा ते थिंगा शिकोवन दिसती आहा तांकां जॉब ना ते जॉब आमच्या भुरग्यांक मेळपाक जाय कित्याक शिकोवन कसलो फायदो कांयच ना तांकां सो एक फायदो आमकां मेळटलो आनी आमचे बाबा आमचो मधू नायक बाबा आमचो सगळे ऑल गोवा भोंवता एक बरें काम तो करता म्हूण ताका सपोर्ट करपाक जाय एकल्याकूच सोडपाक जायना फाल्यां जाल म्हणटा सगळे येतले आतां कोणूय ना आतां येवपाक जाय आनी आमकां सपोर्ट करपाक जाय तेन्ना तांकां वालोर आसा इतलें सांगून हांव तुका देव बरें कर म्हणटा थँक्यू